पेटीक सोगली उभी राहूया. दोन्याच्या तारानोमा देवा पोचलोले माये आक्वारी सोदाचा क्वा सोर्गीच्या दारानोमा आक्वारी सोदाचा क्वा सोर्गीच्या दारानोमा दुसऱ्या बितो देव Gabriel no man goda eveche kadun odrus amka kor mai so dev eveche kadun odrus amka kor mai so dev. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे आसू. बगाड भाव भणीनो, आमचे स्वर्गीचे आवयक मान दिवंक कार्म सायबीण आमच्या वाड्याची या आस्कारीण या धाकट्या सुकुल्ल्या गावांत सुकुल्ल्या वाड्याची आमच्या ती आस्कारीण तिका आयज आमी कार्म सायबीण म्हणून फासारता. तर हे स्वर्गीच्या आवयची फाल्यांच्या दिसा आमी ह्या गांवची ह्या वाड्यांतली दबाज्यान तिची आमी परब करतले. तर आयच्या दिसा ही तिची लागशिली तयारी कशी वेस्प्र आयज आमी तिचें करता. ह्या तिच्या देण्या खातीर दुनिया देवाक पयली सुवातेर दिन वासुया. तिच्या शेगुणाचेर थोडेशे आमी लक्ष घालुया आनी तिची भुरगीं कशी तिचे शेगूण आमच्या जिवितान आमी आपणावून आमी दर दिसा तिचे भाशेन आमच्या आवय भाशेन जावं आयच्या दिसा तिकाच कोतकोत्यान फुडें घालून दुनिया देवा लागीं मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं. आयच्या दिसा आमी 3 गायनां इस्तोत्रां आमी गायतल्या. वेस्प्र म्हणटकूच 3 इस्तोत्रां आमी गायतल्या. हातून बरे भाशेन आमी वांटो घेवया आनी ह्या भक्तीपोणी ह्या इस्तोत्रांनी आमी वांटो घेवया आनी दुनिया देवाक दिन वासुया. पयलें स्तोत्र जावन आसा 112 112. सगल्या वस्तूच्या रोसनाराक उदोरी वेलोय देखून तो सोबागी आंकवारी मोरये. सगल्या वस्तूच्या रोचणाराक उदोरी वेलोय देखून तो सोबागी आंकवारी मोरये. सर्वेस्पोराच्या सेवकानो वाकाडणी कोरा. सर्वेस्पोराच्या नावाची स्तुती कोरा. आता आणि सदाकाल सर्वेश्वराचे नाव चित जाव. Udenti taunos tom te puria. Sorves porace nau orchid जाव. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेश्वर
मळबा वयर ताची मोहिमा सर्वेस्पर आमच्या देवासारखो कोण आसा आपले सोदरीर तो चोडून बसला उस्तावन वडो घालून तो पळयता स्वर्गारांनी प्रितुमेचेर नदर मारता हालत्यांक तो धुळींतलो उबारता दुर्बोळ्याक शेणांतलो तो वयर काडटा कोरा बराबर ताका जागो दिता आपले पुरजेच्या कोरा मोदे ताका बसयता वाजडे बायलेक भुरग्या बाळाची आवय करून आपल्या घरांत दोशी करता मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदि आता आनी सदां सदां काल आमेन सगल्या वस्तूच्या रोजनाराक उदोरी वेलोय देखून तो सुभागियाक वारी मोरये तुका रोचली ताका तुवें जुळून दिलोय पूण सासनाकाक वारावताय स्तोत्र 147 Psalm 147 तुका रोचली ताका तुवें जुळून दिलोय पूण सासनाकाक वारावताय जेरुजाल्या सर्वेस्पराची वाकाणणी कोर सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कोर ताणे तुझ्या दारवट्याचे आडंबे गोट केल्यात तुझ्या शिमा भितर रावतेल्या तुझ्या भुरग्यांक सदैव केल्यात तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या सोवस्काय आनी पुष्ट गोव दिवून तो तुका दादोशी करता संसाराचेर तो आपले उतर पाटयता सुडसुडीत ताचो शब्द परगट जाता धव्या कापसा वरी तो हिम धाडटा गोबरा सारको कोरव्यांचो तो पावस घालता चूर केल्या उंड्या भाशेन तो हिमा कापूस शिवरायता ताच्या हिमान उदकां जातात निबोर बरोफ पूण ताच्या एकाच उतराक बरोफ वेता देवून तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवतात जोरी याकोबाक तो आपले उतर कोडीत करता इस्रायेलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणे अशें करूंक ना आपले नेम कायदे तांकां उगडे करूंक ना मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदां सदां काल आमेन तुका रोचली ताका तुवें जुळून दिलोय पूण सासनाकाक
सर्वेश्वरान आशीर्वाद घातलो लिदो तूं कित्याक तुजे उदेशी जिविताच्या फळाचो वांटो आमकां मेळ्ळो सर्वेश्वरान आशीर्वाद घातलो लिदो तूं कित्याक तुजे उदेशी जिविताच्या फळाचो वांटो आमकां मेळ्ळो देवानी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो बाप सोदोय कित्या क्रिस्ता सोवे आमकां स्वर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी ताणें बोल्ल्या संसार रचचे आदी आपले मुखार घेवन खोता विणांनी मोगान बोललेली सावूक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्या देवाचे कुशेची उदार येवजण ही जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी ताची आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणे आदी फुडेंच थारायले आपले कुरपेक मोहिमेवंत वाकाणणी मेळच्या देवान अशें केले आनी इस्कुर्पा आपल्या मोगाच्या पुता वरवीं ताणें आमचेर बोलेपणान वतयली ताचे सोवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसोली हे देवाचे भरपूर कुरपे वरवीं घडले आमकां शुभपणान सगली जाणवाय आनी शाणेपण दिता तसली कुरपाई ताणे आपले खोशेचो गूट मुणगेर आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवे थारायलोली येवजण आमकां उगडापी केली बोडगेर काळ परतोन स्वर्गार आनी प्रितमेचेर आसा तितले क्रिस्ता फुडाऱ्याच्या हाताखाल एकठांय करची म्हूण देवाची येवजण मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन सर्वेश्वरान आशीर्वाद घातलो लिदो तूं कित्याक तुजे उदेशी जिविताच्या फळाचो वांटो आमकां मेळ्ळो प्रार्थुया सर पदवेदार देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोस्तांव हे मोगाळा वयचे विनवटीन ह्या संवसारान सर्व वायटांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वचप त्या दिसांनी झिलकुटांतल्यान सर्वेस्पराचो ताडो आयकून मोइजेसान देवाक म्हणलें इस्रायलाच्या पुता धुवांक अशें वचून सांगात तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला पूण ताचें नांव कितें गाय म्हूण
ती म्हजे कोडे विचारतीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगू. आनी देवान मोजेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. त्या भायर आनीकूय ताणें म्हणलें, इस्रायलाच्या पुता धुवांक तुवें अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. आनी देवान मोजेसाक आनीकूय सांगलें, तुवें इस्रायलाच्या पुता धुवांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव, अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. सदां सर्वदा हें म्हजें नांव. ह्याच नांवान पिणक्याच्यो पिणको म्हाका उलो मारतल्यो. वच आनी इस्रायलाच्या जाणट्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव, अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो देव म्हाका दिश्टी पडला. आनी ताणें म्हाका सांगलां, हांवें तुमकां भेट केली आनी इजिप्तारा तुमकां कश्टां येता ते हांवें पळयलें आनी तुमकां इजिप्ताच्या दुमाड्यांतली भायर काडूंक हांवें येवजिलां. आनी कानाकाराच्या, हितीताच्या, आमोरित्याच्या, पेरिजाच्या, हिविताच्या आनी जेबुसिताच्या देसान मोव आनी दूद व्हांवता त्या देसान तुमकां व्हरूंक हांवें थारायलां. ती तुजो ताळो आयकतली आनी तूं इस्रायलाच्या जाणट्यांक घेवन इजिप्ताच्या राजाची वेतलोय आनी ताका अशें सांगतलोय, सर्वेस्पर अब्राहमाचो देव आमकां परगट जाला. 3 दिसाची वाट चलून अरोण्यान सर्वेस्परा आमच्या देवाक योद भेटोवंक आमकां रोजा दी. पूण हांव जाणा, इजिप्ताचो राजा एका बलिश्ट बावल्यान ताका बोळ केल्या बगोर तुमकां वचूंक दिवचो ना. पूण हांव म्हजो हात उबारतलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार सगळे तरेचें अजापां करूंक इजिप्ताक दुखयतलो. त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उडुपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां, ताका आमचो जबाब येपुरी. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात. पोरजा मदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताणें केल्ल्या ओचोरिया विस्मिताचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्याचो उगडास धरात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. 1000 पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कोडें कबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आपली पोरजां ताणें खूब वाडयली. तांकां जुलूम करतल्या परस बोलीश तांकां केली. इजिप्तकाराच्या काळजा धारून करून तांणी आपले पोरजेचो द्वेश धरी सो केलो आनी आपल्या सेवकाचेर आडका नाडका माणशी केली. सगळीं म्हणुया, आपल्या कोराराचो उगडास आसा. तेन्ना आपल्या चाकराक मोजेसाक धाडलो आनी आपणें विचून काडलेल्या आरोनाक थंय ताणें ताची ओचोऱ्यां करून दाखयली. खाम देसान ताची विजमितां परजोडायली. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करून सगळीं उबी रावुया. Sorvesporak, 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 soy soy. Sorvesporak, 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 soy soy. कश्टोतल्यांनी तुमी, भार वळतल्यांनी तुमी म्हजेशी याद सगळी. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता.
Solves sporak, solves sporak, solves sporak, soy soy. Solves sporak, solves sporak, solves sporak, soy soy. Sorvești Domnului soveasu. तुमची सोवेयासु देवाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. येसूनमुळे सगळी तुम्ही कष्ट करतात आणि वजाच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आणि हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आणि म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आणि ल्हानवी काळजाचो आणि तुमच्या जिवाक समाधान मेळटली. तर म्हजें जूं सोंपें आणि हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बगाळ भाव भयणीनो, संदीप नांवाचो एकलो महाराष्ट्रांतलो आपल्या एक हॉस्पिटलान आयिल्लो अनुभव तो सांगता. तो म्हणटा आपलो एक इश्ट, खास इश्ट, ताका आरेचो झटको आयलो, पॅरालिटीक स्ट्रोक. ताचें आख्खें आंग लुडें पांगडें जालें आनी हो आपलो इश्ट नांदेड ह्या जिल्ल्यान महाराष्ट्राच्या थंयसर एक व्हडलें हॉस्पिटल आसा, फिजिओथेरापी सेंटर. थंयसर तो इलाज घेतालो आनी जायते जाण तसले थंय वचून नांदेड हांगासर ह्या न्यूरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर थंयसर ह्या हॉस्पिटलान इलाज घेतात. जायते जाण बरे जातात हे पिडेंतले. आनी हो आपलो इश्ट त्या फिजिओथेरापी सेंटरान थंय हॉस्पिटलान ते आसलो म्हणटा इलाज घेतालो आनी आपूण खास ताका मेळपाक ताजे भेटेक गेलो हॉस्पिटलान त्या. आनी आपणाक पळोवन हो आपलो इश्ट सगलो आबालार जालो, इमोशनल जालो, रडूंक लागलो. इतलो एक्टीव आसलेलो तरणाटो हे पिडेक सांपडून आरेचे असो जाला, लुडो, हात पांय चलोनान. आनी आपणें म्हणटा ताका धीर दिलो, नीट दिलो. मागीर तो शांत जालो आनी लागींच म्हणटा एक तरणाटें ताचे शीन एक कदेलार बसून आसलें आनी तें तरणाटें आपणाक पळोवंक लागलें आनी ताका म्हणटा विचारूंक लागलें त्या आपल्या इश्टाक, हे आपका भाई हे क्या? हिंदी भाशेन म्हणटा ताणें विचारलें, हो तुजो भाव? आनी ताणें म्हणटा सांगलें, नाही हे मेरे दोस्त हे, तो म्हजो इश्ट, भाव न्हय. त्या तरणाट्याक सांगलें म्हणटा. आनी मागीर आपल्या इश्टान त्या तरणाट्याक हात दाखोवन सांगलें म्हणटा, हें जावन आसा सोफिया, डॉक्टर तें, ताचें काजार थारलेलें, 8 दीस काजाराक ताच्या उरलेले फकत काजार जावपाचे. आनी ताका ही पिडा GPC ही पिडा ताका लागू जावन ताचे गोमटे सकयलें सगलें आंग लुडें पांगडें जालें, हात पांय चलोना. म्हजेच भाशेन तेंय जालां. जायते 2 म्हयने जाले सुमार, जायते दीस जाले हांगासर तें इलाज घेता, जायतें इम्प्रूव तें जालां, ताच्या जिवितान सुदारणा जाल्या हे पिडेन, अशें तो आपलो इश्ट सांगूंक लागलो म्हणटा. डॉक्टर आनी हे पिडेक सांपडलां काजार जावपाचें आसलें. थोड्या वेळान म्हणटा एक जाणटी बायल आनी एक तरणाटो भितर सरलो, ताचेशीन आयलो त्या चेडवाशीन. आनी तेन्ना म्हणटा त्या आपल्या इश्टान सांगलें, ही जावन आसात सोफियाची माय, मामी
आणि हो जावन आसा ताचो भाव. आणि ती जाणटी बायल सोफियाची आवय रोडकुरी कशी आसली, कित्याक ह्या तरणाट्याचें सगळें जाल्लें. खुशालकायेचे दीस, काजाराची तारीख थारलेली, 8 दीस उरलेले आनी सगळें फिसकटलें. ते चिंतून ती दुखेस चितेस जाल्ली की आतां ह्या भुरग्याचो फुडार कितें. इतलें शिकलेलें, दोतोर जाल्लें, आतां ताचे हातूय चलोनान, पांयय चलोनान. आनी तेन्ना आनी हें सांगून ती आवय म्हणटा, आपणाक सांगूंक लागली, पूण हे आपले धुवेक म्हणटा तें बिंदास आसा, ताका व्हडली खोत हुस्को निराशी तें ना. आमी निराशी आसाव पूण तें बिंदास आसा म्हणटा. तितल्यान ताचो आनीक एकलो तरणाटो आयलो म्हणटा आनी ताची ओळख मागीर ताची ओळख आपणाक करून दिली म्हणटा आपल्या इश्टान. तो जावन आसा ताचो न्हवरो. हो तो ताचे लागीं काजार जावपाचो आसलो, इंजिनियर. तो सद्दां ताची खबरेक येता, ताचो जायतो परामर्श तो करता. फाटले 2 म्हयने जाले हांगासर तो येता, दर दिसा ताचे थंय वेळ सारता. मागीर म्हणटा ताणें आपणें त्या तरणाट्याक विचारलें, आतां तुजें कितें, तुका तुजी घरचीं सगळें जाल्लें, तुमचें काजार जावपाक परवानगी दितेली. तेन्ना म्हणटा ताच्या न्हवऱ्यान सांगलें, म्हणटा परवानगी आनी कसली, आमचें सगळें जालां, आमचें सगळें जाल्लें आसा आनी हे परिस्थितीन ताका आपणाच्यान सोडूंक जायना. आनी समजूया हांवें ताका सोडलें, हांव ताचे लागीं काजार जायना, तें अशें जालां म्हूण. आनी दुसऱ्या लागीं जालो आनी तें तशेंच जालें जाल्यार मागीर वो आयज तें बरें आसा, फाल्यां तर तशें जाल्लें जाल्यार हांवें सोडपाचें, अजान तें करूंक जायना. अशें त्या न्हवऱ्यान म्हणटा असलीं उतरां उलयलीं. आपणाक म्हणटा सामको शॉक कसो जालो, हो तरणाटो इतलें बरें उलयता, बरें चिंता. तेन्ना ताचो भाव म्हणटा, हे व्हंकले त्या चेडवाचो सोफियाचो म्हणूंक लागलो, आमचे वयलो सगळो भार ह्या तरणाट्यान, ह्या सोफियाच्या न्हवऱ्यान काबार केलो. व्हडलें अशें पेज कसो आमच्या माथ्यार आसलो हे आमचे भयणीचो, पूण ह्या ताच्या न्हवऱ्यान ताका सोडूंक ना, पळोवन वचूंक ना. हे परिस्थितीन आमच्या बाराबर तो रावलो, आमच्या दुखान ताणें वांटो घेतलो, आमचें दूख ताणें ओळू केलें, आमच्या वशाक ताणें खांद मारलो आनी आमी चिंतना विरेत कशीं आमी आयज आसाव ह्या ताच्या न्हवऱ्याक लागून. थोड्या वेळान म्हणटा आनीक एक बायल भितर सरली आनी थंयसर मागीर त्या सोफियान आनी त्या आपल्या इश्टान म्हणटा तिची वळख करून, ही जावन आसा ह्या सेंटराची, ह्या न्यूरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर हाची मुखेली अश्विनी धोंडे तिचें नांव. तिची वळख करून दिली. बरी मनीस म्हणटा डॉक्टर ती. आनी तिणें म्हणटा आपणाक मागीर सगळें आपलें तें सेंटर, आपलें हॉस्पिटल भोंवडावन दाखयलें आनी सांगलें, म्हणटा तूं जाणाय हो नांदेड हो गांव आमचो सामको सादो खेडो गांव कसो, हांगासर जायते आदिवासी आसात, गरीब आसात आनी जायते पेशंट थंय आसले म्हणटा. तांकां ही थेरपी, फिजिओथेरपी करून जायते जाण बरे जाल्ले, वो जायतो इम्प्रूवमेंट जाल्लो, पांयाचेर आपले ते उबे रावंक शकताले, वेगवेगळे भाशेन ती एक्सरसायज करून. आनी सगळे म्हणटा समाधानी आसले. आपूण तांचे लागीं उलयलो आनी मागीर ती डॉक्टर म्हणटा सांगूंक लागली, अश्विनी धोंडे, आपणाक हांगासर ह्या मनशाचो हे गरीब लोक आदिवासी तातूंत थोडे आसात, पयशे फारीक करूंक जायना हे पिडेक, पूण म्हाका तांच्या पयशांचें पडोंक ना. म्हाका हांव जर्मनीक जावन शिकून आयल्या, म्हज्या गांवा खातीर, म्हज्या ह्या गरीब मनशां खातीर कितें तरी करचें आनी ताणें आपल्या पांयाचेर उबे रावचें, हें म्हाका म्हत्वाचें, पयशे न्हय. अशें म्हूण हे डॉक्टरीन म्हणटा आपणाक जबाब दिलो आनी व्हडलो अनुभव घेवन इतलो म्हणटा आपूण घरा आयलो. एके वाटेन तो न्हवरो तांचें दूख हळू करता, तांचें व्हडलो भार व्हंकले गेलो आपल्या माथ्यार घेवन तांचें दूख उणें करता. आनी ही डॉक्टर अश्विनी धोंडे त्या गरीब गांवांत व्हडलें फामाद हॉस्पिटल उगडून, फिजिओथेरपी सेंटर हें हॉस्पिटल उगडून
जायत्या दुबळ्यांक जे पायांनी लुडे जाल्ले हे पिडेक लागून तांकां इलाज करून आपल्या पांयार उबे रावंक शे करता. गोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा असलोच संदेश आमकां देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कश्ट करतात, तरेकवार वज्याच्या भारा खाला आसात, खोती दुखीन तुमी आसात, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. मोशें झू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. जेजूचें उतरां, तुमचें झू म्हजें झू तुमचेर घेयात, तुमचो भार म्हजेशीन घेवन येयात, हांव तें हळू करतलो, हांव तुमच्या वज्याक खान मारतलो, हे तुमच्या परिस्थितीन हांव तुमकां तेंको दितलो, सहकार दितलो. जेजूचें उतरां. जसो तो सोफियाचो नवरो हे परिस्थितीन ताचे हातूय चलनात पांय चलनात, हांव काजार जातलो म्हणटा, हांव सोडून वयचो ना. आनी ती डॉक्टर अश्विनी धोंडे ह्या गरीब हात पांये धरून पडलेल्यांक पांयार उबे राव अशें करता. फुकट जाता ते पयशे दिता, ना ते जायना ते बरें जावप तिचें समाधान. जेजूय असलेंच सांगता. We see Jesus as the giver of rest and comfort, extending the great invitation to all who labor and are overburdened. सगळे कश्ट करतात, वज्याच्या भारार व्हडलें एक आमंत्रण आमकां दिता. He is the giver of rest and comfort. Unlike those who burden others and make them weary. Those who burden others are haughty, are proud and full of pretensions, and they take delight in burdening others. जे दुसऱ्यांचेर वशें घालतात, दुसऱ्यांचें जिवीत कठीण करून सोडटात, ते जावन आसात गर्विश्ट. आनी जेजू त्या खातीर म्हणटा, हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजां, मीक अँड हंबल ऑफ हार्ट. मीक म्हळ्यार वीक न्हय, मीक म्हळ्यार शांतीक बोल्लोलो. हें आख्खें जेजूचें जिवीत दुबळ्यांक पळोवन, पिडेवंतांक पळोवन चुरचुरलो, तांच्या दुखा सुखांत वांटो घेतलो. तूं पळोवंक हें तें म्हजें तुमचेर घेयात, समाधान तुमकां मेळटलें, सगळीं कश्ट करतात म्हजेक शिनयात, तुमचो भार म्हजेर घालात. जेजू आमकां हीं उतरां, घटायेचीं उतरां आयच्या दिसा आमकां दिता. आयच्या दिसा आमी ह्या जेजूच्या आवयचे परबेक लागशिल्ली तयारी करता. वेस्पर आमी करता, कार्म सायबीण. फाल्यांच्या दिसा तिची परब आमी दोबाज्यान आमी करतले. आनी हे सर्गेच्या आवयचें जिवीत असलेंच जालें. दुसऱ्यांचें दूख हळू करप, दुसऱ्यांचो भार आपणाचेर घेवप. जाणटे पिरायेर गर्भ सांबाळलेली आपले मावशे भयणीक तिचो भार उणो करून, तिचो भार वद्दो आपणाचेर घेवंक ती गेली, जो तिची आपणाचेरूय घेवंक गेली. काना शारान थंयसर गरजेक आकांताक सांपडलेल्यांक तांकां तांचो भार उणो केलो, आपणाचेर घेतलो. तांचे लागीं सोरो ना वो कितें ना. जेजू कश्टावतालो, सगळे जाण पळोवन गेल्ले, शिस्त ताचे सोडून गेल्ले, ती ताच्या बाराबर रावली. ती आपलो सांगात तेंको जेजूक दिलो. जेजूच्या दुखांत वांटेकार जाली. हें तें जो म्हजेर घेयात, जेजू सांगता, म्हजें जो तुमचेर घेयात, म्हजे लागीं शिकात. सर्गीच्या आवयन हीच वाट आमकांय दाखयल्या. आयज जायते फावट आमचें जिवीत पयलें जाल्यार सगळीं आमी फेस्तां बरोबर करता, पूण दुसऱ्यांचें जिवीत जोड करून जावं घरान घरा भायर आमी जियेता. वर्सांचीं वर्सां दुसऱ्यांक सतावप, दुसऱ्यांक पिडापीड दिवप हें चालूच आसा. दुसऱ्यांचें जिवीत जोड करप आनी कांय भगवाना आमकां हें कोत्ता हांव तेन्ना. जेजू आयज आमकां व्हडलें आमंत्रण दिता. आनी तो सोफियाचो नवरो इंजिनियर एके हात पांये सारके नासलेल्या लागीं काजार जावंक फुडें सरता. उतर दिल्लें तें सांबाळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता, हजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेश्वराक सदांकाल उगडास आसा. आपली कोबलात बासावणी तो विसरना. आपूण तुमकां सोडिना. मोइसेसाकूय सांगता, वच आनी तुका कोणें विचारलें जाल्यार सांग, जो आसा तो हांव, म्हजी वळख करून दी. आपली परसां ताणें खूब वाडयली आनी तांकां जुलूम करतल्या परस बलिश्ट केली, दुस्मना परस बलिश्ट केली, शक्ती दिली. कोणें? दुनिया देवा. दुनिया देवाची हीच उतरां आमकां समाधान करपाची
आमचें दूख हळू करपाचें आनी आख्खे चडवणीचो इतिहास आपले पोरजेक देव कसो पावता सांबाळटा तें आमकां दाखोवन दिता. आयच्या दिसा इस्वर्गीच्या आवयचे पोरबेक आमी तयार जाताना कार्म सायबीण आमची आस्कारीण म्हणून तिका आमी पाचारताना तिचेशे गूण आमी आमच्या जिवितान आपणावया. आमच्या घरान आमच्या घरा भायर दुसऱ्यांच्या वजाक दुखाक खुंतीक आमी खान मारुया आनी दुसऱ्यांचें जिवीत जोड करूंक न्हय, दुसऱ्यांचें जिवीत हळू करूंक आमकां भरपूर कृपा मागून ही मिसाची वेळ फुडें व्हरूया. उबी रावून थोड्योश्यो गुरजो दोनया देवा फुड्यान ह्या वेळार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन आपले पोरजेक तांच्या दुखां कोश्टांनी धीर दिवंक आनी तांचो बाबाट गोट करूंक पवित्र आत्म्याची बोल तांकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आमचे सर्गींचे आवयचे पोरबेक आमी तयार जाताना आमच्या सगळ्यांच्या जिविताच्या गोडितांनी तिचो सांगात आमी घेवन जियोंक आमकां बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आमचे सर्गींचे आवयन सगळ्यांच्या दुखा कोश्टान वांटो घेवंक तांच्या जिविताचो भार उणो करून सदांच आदार दिलो. तेच भाशेन आमी तिची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या ओज्याक खान मारूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण मागुया. सुर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. ओ मोगाळ बापा, आमी तुज्या पुता भाशेन सर्गीच्या आवय भाशेन दुसऱ्यांचें जिवीत जोड करूंक न्हय पूण दुसऱ्यांचें जिवीत हळू करूंक, दुसऱ्यांच्या अवधी करून दुखान कोश्टान तांचो भार उणो करूंक आमचो हातभार लावूंक तांच्या जिवितान समाधान हाडूंक आनी समाधानान सगळीं आमी जियोंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. वेदीचे लोंढ्या सोवे आमची काळजां दुबोता सुगाने दू सोरम गेले जेजू तुका भेटोयता. सुगाने दू सोरम गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या गेरोगता. कुर्साचे तुजे बोरी जेजू मनशाता रोडा. कुर्साचे तुजे बोरी जेजू मनशाता रोडा. म्हज्या भावभयणीनो, म्हजें तुमचें बुडीदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. या तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले भविष्यतेच्या आदारार सर्वेस्पोर मानून घेवं. कनवाड्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक देवाचे मातेचो उगडास करून
आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालतां तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी सर्गीच्या आवयचे मेजोतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत तुका आमी मानवशी कर तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयवाशी आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कार्म सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आनी एका तुका वाखाणटां तुका वंदितां तुजी किर्ती पुरगोडटां आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो तोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय तळ मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तो स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता उसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो गदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली गनव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें वेळच्याक तुमचे बेसत आनीक समेस्त मोन शाप आसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटोया. जेजू बेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. जेजू बेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगदीपणी उगडास करतां आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनीक सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर आनी तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची किरीत भाशेन ह्या वाड्यांतल्यांची दया कर म्हूण मागतां. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या चुकांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुर्गीची आवय कार्मेल दोंगरार दिश्टी पडून 13व्या शेकड्यान सायमन इस्टॉक कार्मेलीत संस्थेच्या स्थापनाराक वडिलाक दिश्टी पडून तांचेर संस्थेचेर आयिल्ले नश्ट पयस करूंक आदार दिलो बासावणी दिली त्याच्या हातान पेतेन दिले आनी मागण्यांत तीर रावूंक सांगले हे सुर्गेच्या आवयचो शेगूण दुसऱ्यांच्या दुखा कश्टांनी वांटो घेवन दुसऱ्यांचे दुख फोडू करूंक आमी तिचे भाशेन जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निभार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी पोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक रासवडपी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाडाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी सगळी तुम्ही कश्ट करतात ओच्याच्या पाराखाल आसात दुखी कुतीन आसात मोजीशी हांव तुमकां समाधान दितलो म्हणटलो देवाचो पुतवो ताचें समाधान भोगूंक आपयल्ली आनी ताचेच भाशेन जावूंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुजी वित्योचे म्हाका पावना तुज्या सुत्रां म्हाका भलायकी मेळटली. भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पोराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो भाव बाबूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी कोता तितले कोरे सांगता म्हाका पावले कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी कोता तितले कोरे सांगता म्हाका पावले.
सगल्यो पिणकां म्हाका सोदोय म्हूण पाचारतेल्यो कित्याक कालतेचा कोरणीचे देवान आपली दिश्ट घाली. मोसोत सर्वेश्वराक वाकंटा मोज्या तारका देवा सवे मुरगोट्टा. मोसोत सर्वेश्वराक मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा. ताणे लानवेगचा कोरणीचेर दिश्ट घाली. सोगल्यो पिणका म्हाका बागी म्हणटेल्यो. सोरबोलिश्टान म्हाका केली ओजापा. पोवितोरची सोदा उरची ताचे नाव. आपली भोगती कोतल्या ताय आमचो देव. पिणके पिणकेन काकळू दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेश्वर काळजा मोनान गोरदोतेल्याक धांवडायता. उद्वेदारांक सोदरां वेले शेवटीता. मानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. क्रेस्तांव जाल्यार खाली करून परतिता. उगडास दवरून आपल्या लोयाळ मोगाचो. इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या पुता दिले उतर विश्वासी देव सांबाळटा. वैमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आदी आतां आनी सदा काळ. वैमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आनी आतां आनी सदा काळ. मोसोत सर्वेश्वराक वाकंटा. मोज्या तारका देवा सोवे मुरगोट्टा. मोसोत सर्वेश्वराक वाकंटा. मोज्या तारका देवा सोवे मुरगोट्टा. सगल्यो पिणका म्हाका सोदोय म्हूण पाचारतल्यो कित्याक कालतेचा कोरणीचेर देवान आपली दिश्ट घाली. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंतांक वार मारये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण भोगोवंक आमी तयार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगल्यांक आयच्या वेस्पराची आयच्या दिसाची तुमकां पुरबी दिता. हॅपी वेस्पर म्हणटा. आनी फाल्यांच्या दिसा आमचे पुरबेचे मीस कार्म सायबिणीचे 9 वरांचेर ह्या आमच्या कोपेलान जातली. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्ववेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर
आशीर्वाद घालो आमेन. वचून यात जेजू भाशेन चुरगीच्या आवय भाशेन दुसऱ्यांच्या वजाक कान मारूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगाल माय आमची दाय दुराव गोडसा कांता सदांच तुपाव मोगाल माय आमची दाय दुराव गोडसा कांता सदांच तुपाव माये काकलुदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले माये काकलुदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले.